बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचो सेवा धर्म आमकां केली भाशेन जेजूचेर पातयेवन चलूंक, ताच्या उतरा प्रमाणे चलूंक आमकां उलो करता. ह्याच्या मिसांत वांटो घेता तेन्ना आमच्या जिविताच्या घडींतांत देव आमचे लागीं उलयता हें समजून घेवंक, ताच्या उतरा प्रमाणे चलूंक आमकां शिकय, आमचें मन उजवाडाय म्हूण दिसा भेटेंत मागून घेवया. आनी आमचें मागणें देवाक पावचें करूंक सगळीं पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसाणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पांच सद्भाग्यान सदांच आंकवार मरे सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरू पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. आयचे नोवेनाचे मीस पिडिता मोनिका क्रास्टो, आयज ताचो वाडदीस. देवान ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमी मागुया. तेच परी दिनवासणीच्या मनान आनी देवाचो आशिर्वाद मागून मीस पिडिता स्टेफी रेगो, देवान ताचेरूय भरपूर आशिर्वाद घालूंक कुडी आत्म्याची बरी भलायकीन ताका सांबाळूंक मिसा भेटेंत मागून घेवया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, भाग्यवन बोनिफास, तुजो रोगसाक्षी तुज्या मुखार आमचो शेकाय जावन आपणे दिल्ल्या खोऱ्या बावळताची शिकवणीक आपल्याच रोगताची मोर घालून ताणें साक्षी दिली. तर बावार्थ दिरान उचारूंक आनी सगळ्या आमच्या कोन्यांनी तो तिरायेन पाडूंक तुजे कुर्पीचें बोळ आमकां दी. आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. भाग्यवंत पावलोन तिमोथाक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचो. प्रितीच्या, हांवें कितें शिकयलां, हांव कसो जियेलां तें तुवें देखलाय. म्हजो हेतू, म्हजो भावार्थ, म्हज्या काळजाचें उदारपण, म्हजो मोग, म्हजी सोंसणीकाय तुवें पळयल्याय. अंत्योकेंत, कोन्युमांत आनी लिस्त्रांत हांवें भोगल्यात ते दुमाळे आनी कोश्ट तूं तर जाणय. कसली पिडापीड हांवें सोंसल्या, पूण सर्वेस्परान म्हाका सगळ्यांतलो निवारला. क्रिस्ता जेजू सोवें भोक्तीपणान जिवंक सोदतात तीं दुमाळो सोंसतलींच, पूण ते खोटे आनी बुडोवणे मनीस दुसऱ्यांक फटोवन आनी आपुणूच फटोवन अदीक पाश्ट जावन वेतले. जें तूं शिकलाय आनी जें तुका राखूंक दिलां तातूंत तूं गोट राव. तें कोणा कडसून तुका गमून आयलां तें तूं मनान दवर. तूं भुरगेपणार सावन पवित्र पुस्तकां शिकलाय. जेजू क्रिस्ताच्या भावार्था उद्देशीं तारुणांक पावयता तसली शिकवण तुका दिवंक तांकां तांक आसा. सगळें पवित्र पुस्तक देवाच्या प्रेरणान बरयलां. तें शिकवण दिवंक, चुकी काडून दाखोवंक, लोकांक निटायेर हाडूंक, तांकां प्रमाणीकपणांत वाडोवंक उपकारता. ताका लागून देवाचो मनीस उत्तम जावन कसल्याय बऱ्या कामांक पुरतो जावंक पावता. देवाचें उतर हें, आमचो जबाब जातलो, तुजे समृद्धीचो मोग करतात तीं
व्हड शांती भोगतात. सगळीं म्हणया, तुजे समृद्धीचो मोग करतात तीं व्हड शांती भोगता. कितले जण म्हज्या आंगार पडटात, म्हाका पिडापीड दितात, तरी आसतना तुज्या आज्ञा वेलो हांव कोडसरूंक ना. तुजें उतर सोगलें सोतूच, तुजे नितीचे कायदे सोगले सासणांक तोखपाचे. सभाव, तुजे समृद्धीचो मोग करतात तीं व्हड शांती भोगता. राजकुंवर बिश्टेच म्हज्या आंगार पडटात, पूण म्हजें काळीज तुज्याच उतराचें भें दवरता. तुजे समृद्धीचो मोग करतात तीं व्हड शांती भोगतात, तीं कित्याकूच आदलून पडचीं नात. सभाव, तुजे समृद्धीचो मोग करतात तीं व्हड शांती भोगतात. तुजी वाट पळोवन आसा, सर्वेस्परा म्हज्या तारुका, तुज्यो आज्ञा हांव सांबाळटां. तुजे कायदे आनी तुज्यो आज्ञा हांव पाळटां. सगल्यो म्हज्यो करण्यो तुज्या दोळ्या मुखार उक्त्यो. सभाव, तुजी समृद्धीचो मोग करतात तीं व्हड शांती भोगता. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक सूय सूय, सर्वेस्परा सूय सूय, सर्वेस्परा सूय सूय, सर्वेस्परा सूय सूय. कोण सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो, आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो, आनी आमी ताचे तांय येतल्या. सर्वेस्परा सूय सूय, सर्वेस्परा सूय सूय, सर्वेस्परा सूय सूय, सर्वेस्परा सूय सूय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मार्को परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. देव मंदिरांत शिकयतना जेजून उलोवन म्हळें, क्रिस्त दाविदाचो पूत अशें धर्मशास्त्री म्हणटात तें कितें? तर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान उलोवन तोच दावीद अशें म्हणटा, म्हज्या सम्याक सर्वेस्पराचें उतर ये, म्हज्या उजव्या हाता बस, तुज्या दुस्मनाक हांव तुज्या पांयां तोंडां घालतां. म्हणटच दावीद ताका आपलो समी म्हणटा. तशें जाल्यार तो ताचो पूत कसो जालो आनी लोकांचो व्हड जमो खोशे मनान ताका खाण दितालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचें पयलें वाचप भाग्योन पावलून तिमोथाक बरयलेलें दुसरी चिटी वेलें वाचप. भाग्योन पावलूचें जिवीत आमी जाणव. क्रिस्तांवांक पिडापीड दिवपी मनीस जिवीत बदलता. जेजूच ताका भेट्टा दामास्काचे वाटेर, आनी जेजूचो खोडेकाण परगोटणार जावंक पावता. आनी आयचे चिटीन तो बरयता तेन्ना खेरीत 3 वस्तू ताका सांगता. पयली वस्त म्हणल्यार जे भाशेन आपूण जियेता तेच भाशेन तुमी जिवचें ताका उस्कायता. तिमोथाक तो म्हणटा, हांवें कितें शिकयलां, हांव कसो जियेलां तें तुवें देखलाय. म्हजो हेतू, म्हजो भावार्थ, म्हज्या काळजाचें उदारपण, म्हजो मोग, म्हजी सोंसणीकाय तुवें पळयलें. आनी हेच भाशेन तांकांय जिवंक तो उस्कायता. दुसरी वस्त आमकां मेळटा ती म्हणल्यार जें तूं शिकलाय आनी जें तुका राखूंक दिलां तातूंत तूं घट राव. तांकां उत्तेजन दिता. भावार्थ तांकां फावो जाल्लो आनी भावार्थांत कितें कितें करचें, कितें ना करचें तें तांकां शिकयलें. वादळ मोड येता तेन्ना तातूंत तिरायन रावचें आनी फुडो करचो अशें तांकां सांगलें. आनी ह्या खातीर तांकां उत्तेजन दिता. तो म्हणटा तूं घट राव. आनी तिसरें तो तांकां सांगता तें म्हणल्यार पवित्र पुस्तका विशीं सांगता. पवित्र पुस्तकान सगळें बरयलेलें आसा आनी तें देवाच्या प्रेरणान बरयलेलें आसा. दुसऱ्यांच्यो चुकी काडूंक दाखोवंक, लोकांक मिठायर हाडूंक, तांकां प्रमाणीकपणान वाडोवंक उपकारता. ताका लागून देवाचो मनीस उत्तम जावन कसल्याय बऱ्या कामाक पुरतो जावंक पावता. दुसऱ्या उतरांनी पवित्र पुस्तक कोण वाचता, नियाळटा, जियेता तो देवा मुखार संपूर्णाय जोडूंक पावता.
भाव भयणीनो, आयज हें उतर देवाचें उतर जें तिमोथाक बरयलेलें तें आमकांय बी, आनी तेतून आमकांय बऱ्या मनशांची देख घेवंक उलो करता. जायते आमकां बोड मनीस मेळ्ळ्यात, भाग्यवंत मनीस मेळ्ळ्यात आनी तांचे जिविताचे देखींतल्यान आमी तर वाडलीं, दुबाविरेक आमी भाग्यवंत जावंक पावतलीं. हे मिसान वांटो घेतले तेन्ना ह्या व्हड मनशांची देख घेवन तांच्या जिवितांतले गूण आमी आपणावंक आमकां सगल्यांक कृपेन भर म्हूण मागुया. दुसरें म्हळ्यार आमच्या भावार्थान तीर घोट रावंक. हे पिडेक लागून ह्या दिसांनी चलता ते पिडेक लागून जायत्या जाणांचो भावार्थ आल्ला. जाल्यार दुसरे वाटेन आमी पळयता की देवाचेर पातयेवंक शिकल्या. बरी वस्त हो भावार्थ आमचो अदीक वाडो घोट जावं. आनी जशें भाग्यवंत पावलो आमकां सांगता, आडखोडी मदें थीर रावचें, घोट रावचें, आमी घोट रावंक वावरुया. आनी तिसरें म्हणल्यार देवाच्या उतरांतल्यान आमकां जायतें कितें मेळटा. जिवीत निटायेर घालोवंक आमकां मेळटा. खंयसर चुकी आमच्यो आसात त्यो आमकां नियाळूंक मेळटात. हें समजून आमी घेवचें आनी उतर आमी जिवितांत आपणावचें. कित्याक देवाच्या उतरा प्रमाणे तर आमी जियेत, पवित्र पुस्तका प्रमाणे आमी जियेत जाल्यार दुबाविरेक सोपून जावंक आमी पावतलीं, देवा मुखार भाग्यवंत जावंक पावतलीं. असलेंच मन आमकां फावो कर, आमचें मन उसवाडाय आनी हेच दिशेन आमचीं पावलां मारूंक आमकां शिकय म्हूण मिसा भेटेंत मागुया. आमी गीत घेवया C15. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. काकुत्सारा देवा, तुजेर पातयेवन तुका भेटवणी करच्याक हे वेदी बोंथणी आमी जमल्या. दया करून आमचीं पातकां बोगोस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगळें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बात्ता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारांनी सासणूच्या देवा, सर्व काडयान सर्वतायन जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कश्टां मरणा वरवीं सडयलीं आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गीचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भल्या तुज्या वैभवान उंचसर्गी तुका आसय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंचसर्गी तुका आसय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड
आनी रोगोर. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक विचारी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समर्पूची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो सभाव दिवन बावळताचो पूत परगटुया. सुम्या जेजू, तुजें मरण आमी समरमताव, तुजें पुनर्जिवनपण आमी परगट्टाव, तुज्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपण उगडास करताव आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रोगात शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धर्मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी ज्येश्ठा गुतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडी तुमकां मोड पडींग फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई संगाती, तिच्या पोती बाग्यून जुजे, बाग्यून धर्म दुथा आनी सर्व काणी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच शेसुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडबंडाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान अत्रेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावळताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर.
देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाका पयल्यान ती सगलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. तुझे शीतो जेजू, आमचे शीतोराव जेजू, तूं एकलोच आमचो विस्वास, तूं आमचो विस्वास. तुझे शीतो जेजू, आमचे शीतोराव जेजू, तूं एकलोच आमचो विस्वास, तूं आमचो विस्वास. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान तूं आमकां पोसताय. जिबेर आनी उतरांनी मात न्हय, बोगोर स्वतान आनी कोन्यांनी तुजे थंय आमचो भावार्थ आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. भाग्यवंत आंतोनीक मागणी. भाग्यवंत आंतोन, तुज्या नांवान आनी तुजे विनवणेन देवान केल्लीं विस्मितां आयकून व्हडा बरवशान हांव तुजे फुडें येतां आनी तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण खालतेपणी मागता. नोमान तुका भाग्यवंत आंतोन, निर्मळकायेच्या लिली फुलां, नोमान तुका जाणवायेच्या सागोरा, नोमान तुका देव मोगान पेटलेल्या शुभ वर्तमानाच्या दोरमदुता. म्हजें जिवीत नितळ निर्मळ कर, म्हजें मन जाणवायेन भर, म्हजें काळीज देव मोगान पेटय आनी देवाचें उतर सोर भोंवती म्हज्या कोन्यांनी परगटूंक म्हाका शिकय. भाग्यवंत आंतोन, दुगेस्तांच्या बुजवंडारा तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पळय म्हजें दोळडीर आनी उपद्रे, उस्के आनी खोंती, भिरांत आनी आकांत. तुजे विगीन आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गोरसो उक्त्यो कर आनी म्हाका हो उपकार मेळून घे. हे वेळार तुका जाय तें माग.
बागेंत हातून तुज्या फुड्यान दवरलेल्या गरजांक कान दी आनी म्हज्या हुस्क्या कुतींतलो म्हाका निवार. देवाच्या इश्टा हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजें उजीर ओळखून घेता आनी म्हजें कोंती बरीत काळीज तुका उक्तें करता. आनी तुजे बेगीन आयलोलो तोच पाळूक जेजू तुजे विनवणेन म्हाका बोगसणें दितलो आनी गरज त्या कुडी ओतम्याच्या देण्यांनी भरतलो म्हूण आस बाळगिता आनी बोरवशान रावता. बागेंत हातून पिडेवंतांक भलायकी मेळटा, आतकोड्यांक सांपडलेल्यांक आदार, तोटे पांगडे बरे जातात, दर्याचें मोड थोंड जाता, सगलीं पेरिगां ना जातात, सगळे दिसतेले आनी गुपीत आसलेले दुस्मान दुस्पडटात, उज्याच्या दोरकांतीच्या पेरिगांतले निवारतात आनी सांडलेल्यो वस्तू मेळटात. शेकी सगळे उपकार तुज्या उजापाच्या पदवेच्या बोडान मेळटात. ओचऱ्यांच्या बागेंत हातून तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणूनय, पूण सदांच पावूंक तूं राजी आसाय. तर तुजे पदवेदार मजतीन मेळून घे म्हाका निर्मळाय आनी कोनवडाय, थोंडाय आनी शांतिकाय, ल्हानविकाय आनी सोंसणिकाय, खालतेपण सदांच म्हज्या वडिलांच्या उतराखाल चलूंक. आमच्या पाप साहेबाक, आमच्या बिस्म साहेबाक आनी सगल्या बिस्मांक आनी देव मुणेऱ्यांक तूं राख आनी सांबाळ. जेजू सारके बरे गवळी ते जावं आनी तांच्या हातांत घातलेल्या शेड्यांक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गान चलोवंक तांकां मजत कर. आमीन. भाग्यवंत हातून आमचे पासून आमी गीत घेवया U25 पयलो आनी तिसरो श्लोक. Jesu rasa tuja